आमकां भरपूर येजमानाचो प्रोत्साहन मेळ्ळें आनी त्या कारणान हो जो आसा श्रावणी आयतार आनी बुधवार जो आसा आयच्यान स्टार्ट जाल्ली आसा आनी आयची पुजा जी आसा ती आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष बाब प्रमोद देसाय आनी तेंचे घरकान्नी केल्लो आसा। फाल्यां बुधवार जो आसा येता तो बुधवार जो आसा तो सभापती वेंकटेश आनी वैष्णवी आमोणकर तशेंच बाब चारी हांचे वतीन साजरो केलो वतलो। सकाळी देवाक अभिषेक जालो, मध्यान आरत जाली आनी आता सांजे वेळा श्री खबरेश्वर भजनी महिला भजनी मंडळा कडल्यान भजनाचो कार्यक्रम जालो। आता महाआरती जावन देवाक गाराणी जावन सगळ्या भाविकांक आमच्या जे उपस्थित आसा तांकां अन्नदानाचो लाभ घेवचो अशें आमच्या येजमानीन तर्फे प्रयत्न केले आसा। खबरेश्वर देवस्थान हो आपलो जो प्रत्येक उत्सव जो आसा बरे रितीन करता, हातूंत दुबाव ना। या देवस्थान जे आसा जागृत देवस्थान आसा, आमकां ह्या वर्सा तरी भरपूर प्रसिद्ध लायिल्लो आसा। एक वेळ असो येयल्लो की आमी 4-5 जाण हे बुधवार आनी आयतार करताले। आता ह्या येजमानाचो उत्स्फूर्त प्रसिद्धान मेळ्ळे कारणान आमचे देवस्थानाचो जो उद्धार जो आसा आनी जो प्रोग्राम जो खंयचोय प्रोग्राम जर आमी आमच्या हातीन दिलो तो यशस्वी करून आमी दाखोवंक शकता। तुमकां सगळ्यांक आमच्या दामबाबाचो सुद्दां शुभेच्छा। आमकां येजमानाक पावल्ले आसा। म्हजें नांव आसा नवनाथ नायक, तशें म्हाजी मिसेस सौ नवनीता नायक। आज खरेंच खुशालकाय भोगता। गेल्ली 20 वर्सां हे देवस्थाना कडेन म्हाजो लागींचो संबंध आसा आनी खरोखरच चड आनंद जाता हे देवस्थानाची सेवा करपाक म्हाका आनी ती देवाचे खबरेश्वराचे कृपेन ती जायत आसा, तितून इल्लो दुबाव ना। हे मुखारय जातली आनी सदांच म्हाका अशें दिसता देवाची सदांच अशी सेवा म्हाज्या हातीन घडची आनी सदांच म्हाज्या मिसेसीक तशेंच हें आसता की देवा ती केन्नाच ना म्हणना। ती म्हणटा केन्ना आमकां संद मेळ्ळी पुजा करपाची जावं हेर विधी करपाची संद मेळटा काय पळय म्हणटा ती तितून सदांच होकार आसता म्हाका असले कार्याक। तेन्ना आमी वर्धापन दिनूय केल्लो आशिल्लो हांगा, त्या दुकान आनीकय धार्मीक विधी केले आसा। तशेंच हेर कार्यक्रमाकूय तिका आमच्या मिसेसीकय बरें योग्य म्हणजे तिका बरी आवड आसा वांटेकार जावपाची। चड टायम उलयना, म्हाजो सदांच श्री खबरेश्वर देवा कडेन मागणी आसा की आमकां असोच हेल्थी आनी सगळ्यांक सुदृढी घेवन आमचे कडल्यान ताची सेवा करून घेवची। तशेंच आयज एक सगळ्यांक कवणी म्हाका आसा म्हणजे संस्थाचे ट्रस्टाचे वतीन की आज जे येजमान जे आसा आमचे पुराय बुधवार आनी आयतार जे आसा ते मनयतात त्यांच्या मार्फत जे अन्नदान जे दिता ते सगळ्या येजमाना मार्फत जाता ते सांगपाचे खूश जाता। सगळ्या येजमानांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। सुरवात केल्या तुमकां पयलीं सांगितल्या प्रमाणे आमी ही गेली जवळ 13 वर्सां आमी जाली आमी सुरवात केल्ली आहा। स्टार्टिंगाक फक्त आमी आयतार करताले, पूण तेजे नंतर भाविकांची अशी गर्दी जावपाक लागली की आमकां आयतार आनी बुधवार सुरू केले। परत एकदा देवाचे कृपेन देवाच्या आशिर्वादान तेजी किमयात दाखयता ते आनी भावीक येत रावले आनी आता आमी जवळ जवळ आयतार आनी बुधवार जे आसा ती 2-2 दापत्या 3-3 दापत्या करतात। सो ही आमकां एक खुशालकायेची गोष्ट आनी हातूंत सगळे देवाची किमया दाखयता। आयज म्हाज्या हस्तेन वार्षिक पद्धती प्रमाणे पयलो रविवार आमी सुचयलो मनयलो। हांव ह्या बद्दल बरी करून म्हाजे कडल्यान सेवा करून घेतले बद्दल देवाचे आभार मानता। आमकां इच्छा आसली की एकदम तरी आमकां अन्नदान करपाची संदी मेळची म्हणून आनी ही ती संदी आमकां ह्या वेळार मेळ्ळी। खबरेश्वर देवाचेर आमकां खूब श्रद्धा आसली, खूब विश्वास आसलो आनी तो आमकां खूब वेळा पावता, सगळ्यांक पावता आनी पावत रावतलो असोच। आनी ह्या वेळार हे आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक ह्या कमिटी मेंबरान आदार केलो। ही श्रद्धा अशी श्रद्धा करपाक आमकां सदांच अशी मेळची, लोकांकूय मेळची अशी म्हाजी इच्छा। आमचे कापेश्वर देवळान बायणा हांगासर 6 ऑगस्टाक बुधवाराक आमचे अन्नदान आसा आनी आमचो अभिषेक आसा। ते सह कुटुंब आमी केल्ले आसा आनी प्लस तुमी सह कुटुंब येवपाचे सगळ्यांक आमंत्रण आसा।